कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. दिली आसा. 18 प्रमायसीस आमी विजीट केल्ले आसा आनी ह्या 18न 9 जे आसा तांकां आमी तेंची ऑपरेशन सस्पेंड करूंक लायल्या due to various reasons. Mainly ते बिरयानी ऑपरेटर्स आसलेले, तशेंच कांय एक दोन तीन उडपी रेस्टॉरंट आसलेले आनी रिटेल प्रमायसीस आनी जनरल रेस्टॉरंट्सूय आसलेले, ह्या बंद केल्ले. हितून दुसरे जे चॅक केल्ले आसा तातूंत मायनर नॉन कॉम्प्लायन्सीस आसलेले म्हणून तांकां आमी इम्प्रुवमेंट नोटीस दिवन टायम दिल्लो. सो ड्रायव्ह हो चालूच जात आसतलो आनी ही आमी पूर्ण एरिया म्हणजे की आख्खे गोंया हें जातलें. ओके, सो पूण सद्याक आमी चालू कितें केलें, हॉटस्पॉट्स जे आसा ते धरून चालू केल्ले आसा, because these are the main area. So tourist जो आसा किंवा लोकल जो आसा तो ह्या एरियांनी चड येता. सो ताका लागून हॉटस्पॉट्स पयलीं करतले आनी हॉटस्पॉट्स काबार जाले म्हणटकूच दुसरे एरियाज आमी सगळे कवर करतले. सो आमचो जो हो मोटो आसा की ह्या पूर्ण वर्सान आमी वेवस्थीत प्लॅन केल्लो आसा आनी हें सगळें जाग्यार घालतले. पूण आमची एकूच अपील आसा की फूड बिजनस ऑपरेटरान सु मोटो हें करचें, अशें रावचें न्हू की एफडीए येतलें म्हणून. आतां ऑलरेडी अवेरनस जाल्लो आसा, तुमच्या माध्यमान सगळ्यांक खबर आसा की हे स्पेशल ड्रायव्ह ऑड आवर्सान चलता म्हणून, की आफ्टर म्हणजे ऑफीस आवर्स, कित्याक इवनींग टायमान हें चड आसता. So these are special drive, ते चालूच जातले आनी तुमच्या माध्यमान हें सगळें पळोवन सगळ्यांनी हें जाग्यार घालचें म्हणून आमचो अपील आसा.